वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी घट आसात. तर वेलकम बॅक टू माय चॅनल. 2 फावटी म्हटलें न्हू. तर आतां जस्ट हांव न्हांवलेला बट हांवें म्हजो मातसो मनीसो मेकअप केल्लो आसा बिकॉज आमी आयज वयता फॅमिली देवळान वयतात आमी म्हाड्डोळा. तर हांव पयलीं बेगीन बेगीन रेडी जाता बिकॉज आय थिंक मम्मा रेडी जालीशी दिसता आनी हांवूच उरला आनी म्हाका शूटूय करपाक जाय आनी म्हाका गेट रेडी विथ मी बी करपाक जाय. ताका लागून हांवें आतांच व्हिडिओ म्हजो स्टार्ट केलो बिकॉज हांव गेट रेडी विथ मी करपाचें आसा. ताका लागून हांवें आजून कपडे घालूंक ना म्हटल्यार जे हांव घालपाचें आसा ते. पण हांव तुमकां दाखयता. हांव आयज घालपाचें आसा हो चुडीदार कुर्ता कितें म्हणटा हेका पटियाला पॅन्ट बीन आसा हेका. सो हें घालपाचें आसा जें की हांवें दिवाळेक हाडलेलें आनी हांवें दिवाळेक एकदांच घातलेलो आसा. तो हांव आयज घालपाचें आसा. हेजें म्हाका फिटींग्स अशें लायक ना बिकॉज हें हांगासर न्हू शोल्डर तो मातसो देंवता आनी फक्त हाफ इंच आनी म्हाका तें स्टीच करपाक जाय आशिल्लें म्हटल्यार कितें म्हणटा फिटींग करपाक जाय आशिल्लें ऑल्टर करपाक जाय आशिल्लें बट मागीर म्हाका टायम मेळना आनी वचपाचो प्लॅन आमचो काल रातचो जालो. सो रातचो ऑब्वियसली खंयचो टेलर अवेलेबल आसत ते बी 11 क्रॉस जावन. सो ते तसोच उरलो आनी एनीवेज हांव तशेंच ताका घालपाचें आसा अशें म्हणून करता हांव रेडी जाता आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा. रेडी जाले. हांवें ही बँगल्स घातल्या. बँगल्साक घेवन कापलाक घेवन हांव खूब कन्फ्यूज आसा बिकॉज हांवें ती मदीं तुमकां सिल्वर दिसता आसतली असली हांवें चूज केल्ली आसा. असली घातलेली हांवें पयलीं बट मागीर अशी मिक्स करून घातला आनी म्हाका आतां कन्फ्युजन आसा की ह्या हातीन घालूं काय ह्या हातीन घालूं तें. बट ह्या हातीन आय थिंक हांगासर असो दुपट्टा येतलो सो ह्या हातीन घालया म्हटलें. म्हाका वॉच घालपाक लायक ना सो हांव वॉच घालना. ते मागीर ते अशें खंय घुसपट्टा बीन हांव हें घालतलें ह्या हातीन. एंड हांव ऑलमोस्ट रेडी जालां. आयज हांवें टिकली बी लायिल्ली आसा बारीकशी द टिपिकल इंडियन गर्ल. हांवें हे झुमकास घातलेले आसा. सो ऑलमोस्ट रेडी जाला आनी गळ्यान तरी हांव गळ्यांतले घालूं काय नाका खबर ना. आय थिंक घालना जाल्यार बरें बिकॉज ते मागीर टू मच जातलें कानान गळ्यान हातीन तरी. सो गळ्यान आसूं ती अशें लूक क्रिएट जालो. एंड म्हाका दिसता आमगेर कोण रेडी जावना एकटेच रेडी जाल्ले आसा अशें दिसता बिकॉज डॅडी आतां हांव रेडी जाता आनी डॅडी आजून ना. डॅडी कपड्याक फेर मारतालो आनी डॅडी म्हाका सांगता चल वचोन ना खंय भावाक सांगला दिसता म्हाका सांगता. भाव म्हाका सांगता ना आनी म्हटल्यार हांव परत न्हांव. तांकां खबर ना हांव न्हालां म्हणून. तांकां दिसलें हांव अजून उठोकूच ना म्हणून. बट हांव रेडी बी जालें. आतां म्हाजो बोवाळ आसतलो हांव रेडी जालें आनी तेमी अजून रेडी जावना म्हणून. आनी हांव सकयल गेलें बेश्टेंच पळोवपाक मम्मा डॅडी रेडी जाली काय ना म्हणून. गॅस वॉट मम्मा अजून रेडी जावना. मम्मा नायटी घालून आसा आनी डॅडी वचोन गाडी धुयता. डॅडी अजून न्हावूंक सुद्दां ना आनी म्हाका बेश्टेच सकाळीं उठयलें. आय डोंट नो तांकां दिसता आसलें हांव बेकार म्हणून. सिरियसली संडे आयज मागीर फाल्यांच्यान परत बेगीन उठपाचें आनी आयज बीन पळय ते कशी करतात ती. कित्याक उठोवपाक जाय? आतां वचोन तो आपूण गाडी धुयता. आतां तो वचोन आपूण गाडी धुयता. आवाज येता आसतलो काय खबर ना तुमकां कॅमेराचेर बट देन तो गाडी धुवपाक लागला. तूं कित्याक रेडी जावना? तूं रेडी जावपा जाय न्हू. जिमी बी रेडी जाव. जिमी येता रे बोले मातशें फाटल्यान आनी बीन रेडी जावना अजून नायटी घालून आसा. आनी म्हाका पळयात बिचारी मे तर हांव हांगासर मॅगी करपाक लागला बटर बिटर घालून सामकें. मम्मान म्हाका चाव आनी बिस्कीट दिल्ली बिकॉज आमगेर शिरो केला. सो हांव शिरो खायना मोस्टली म्हटल्यार म्हाज्या मनाक मारल्यार खाता तशें म्हटलें. सो मम्मान म्हाका चाव आनी 3 तरेची बिस्कीट दिल्ली. हांगाच आसा 2 तरेची गुड्डे दिल्ली. एक ही आनी एक ही जी म्हाका म्हाजी फेवरेट म्हटल्यार हांव ही खाता ऑलमोस्ट कामार बी व्हरोन दिली. आनी एक टायगर क्रंच दिल्ली. बट देन म्हाका हांवें मॅगीचें पॅकेट पळयलें बिकॉज काल आमगेर मॅगी हाडलेलें 2 पॅकेट हाडलेले. सो एक पॅकेट हांवें करून खालें. सो एक पॅकेट आशिल्लें सो तें हांवें आतां केलें आनी चाव व्हरून भायर मारली हांवें. चाव हांव एक बिस्कीट आसा जावं नॉर्मल इडली केल्ली आसा जाल्यार हांव चाव पिता नाजाल्यार हांव चाव मोस्टली पिना. सो हांवें ती चाव व्हरून भायर मारली आनी आतां हांव मॅगी करपाक लागला. तितून कांदो टमाट आनी बटर घातलेलें आसा.
मागीर रावपाक टायम आसा तो आनी 1-2 मिनटां मॅगी खूब फटींग उलयता एक्चुली न्हू 2 मिनटां म्हणटा आनी 5 मिनटां सुद्दां म्हाका दिसता ताका मोर दॅन 5 मिनिट्स लागता एक 7 मिनिट्स तरी लागता बिकॉज तूं वॅजीस बी घालता तितून ते जावपाक जाय शिजपाक जाय न्हू ते ऑब्वियसली सो म्हाका आमचे हांगासर न्हू हांवें हे चिली मॅगी ट्राय केल्ले सो चिली मॅगी इन अ सेन्स तेमी न्हू तेंचो कितें नॉर्मल रेगुलर मॅगी मसाला घालनात ताका स्विच करून म्हटल्यार ताका स्कीप करून सॉरी तेमी आपलो गरम मसाला समथींग कसलो तरी होममेड मसाला घालता आनी प्लस तितून तेमी न्हू ग्रीन चिली येता पळय एकदम बारीक येता पळय ती चिली घालतात ते बारीक कट करून आनी न्हू स्पायसी आसता बट कितें यमी लागता जाणा तें सामकें त्या भशेन सामकें सो म्हणजे मॅगी जाली की हांव तुमकां मागीर दाखयता डॅडी अजून गाडी धुयता पण कोण तरी दिसता असो तुका थंय तो डॅडी आतां ताणें आपली गाडी धुयली जाल्यार तो म्हाजी गाडी धुयता पण हांवें केन्ना वचपाचें खबर ना 10 जावपाक आतां 5 मिनटां सुद्दां 3 मिनटां उरलेलीं आसा आनी आजून रेडी जावना आनी हांव रेडी जालें म्हाका कितें अशें रेडी जावप बसलें की म्हाका कितें जाता सामकें सो मॅगी जाला जाल्यार हांव तें घेवन येता पयलीं म्हाजें मॅगी रेडी जालें हितून मटर घातलेलें आसा कांदो टमाट सगळें घातलेलें आसा हांवें हेका हांव पयलीं खाता म्हणटकीर मम्मा दूद घालता सकाळीं सगळें हें केलें जिमी आनी पळयता पळय कसलो तो फूल अशें दूद घालून हें जालो फाटल्यान फूल जागो आसा बट आमी हांगा बसलेली आसा आनी इथे आनी मागीर मम्मा कितें करता फेरी येयली आनी आतां ही गेले की आमी वयतली एक्चुली हांव आनी मम्मा चलत येयल्यात मागीर भाव बी सकयल चलत येयला ओन्ली म्हाजी चप्पलां पळयात पयलीं ओन्ली आई आनी डॅडी आशिल्लो गाडयेन बिकॉज आईक आमी देंवयनात बट आमी देंवलेली हांगासर चड कांय गाडयो नाशिल्ली आयज हरशी हांगा अख्खी सुकती आशिल्ली मातशी सुकती आशिल्ली पळय त्या वाटेन आनी हे पळय काय बरें झाड आसा हांगासर कितल्यो सगळ्यो अशी फुलां पळय पानां दिसना तुका चड तितून जस्ट फुलां दिसता चड गाडयो बी नाशिल्ल्यो हे पळय हांगासर व्यू बरो दिसता आनी आयज म्हाका चड गरमी बी जावना हांगासर मम्माक जाताली गरमी मम्मा परत म्हणटा उकडता करून गरम जाता म्हणून म्हाका तितकी गरमी जावना आयज आनी कित्याक म्हाका दिसता म्हाका वत लागोना हांव हांगासर मदीं बसलेलें न्हू म्हणून एक पळय दुसरी आनी एक फेरी येता आतां झूम दुसरी फेरी येता ही मडकयच्यान ह्या वाटेन येता आनी आमी थंय त्या वाटेच्यान कुट्टाळेच्यान मडकय वाटेन वयतात आमी पावली आतां दुसऱ्या वाटेन किधर हांव कितले इल्लो असो हा पण न्हिदला तो प्लेट गाडी 6 ते 8 पर्यंत आता मागीर गुलाल आसतलो हांगासर ते हाडून दवरला पळय आई आनी येता कॅलेंडर घेवन आतां आमी माड्डोळा वयतात देवळान निवो उठलो म्हणून न्हिदलेलो कसले वत आसा झाडां सामके कितें घेवन येता तूं मागीर आयस्क्रीम चोको बारूद आशिल्लें तें आनी कांय ना म्हाका लायक नाही तूं आनी कितें म्हणटा डॅडी आमी माड्डोळा पावली आनी गाडयेक न्हू हार घातलेलो आसा सो ती गाय येयली बेगीन खावपाक हांगासर आरती स्टार्ट जाली
आता आम्ही हांगा कापड बी घेतला ब्लू कलर, म्हाका ब्लू कलर लायक जाली. अबी बी खंय गेलो, अबी आनी आई पण बसलाय पण ना पळय हांगा बसला आई बी पळय. गेलो होय रे दिश्टी पडन मग तो अबी अबो येयलो एका आमी सोडूनूय येयली. म्हाका आशिल्लो तो गेलो म्हणून जेवपाक बसलेलो थंयच्यान, पयलीं हांव थंयच आशिल्लो. हाव आर यू फिलींग अबी? मम्मा हो थंय वचोन बसता ते भुरग्यां पळोवपा लागून. कसलें आसतलीं पळय. आनी आतां हांगा पळयतलीं पूण उडोवपी हांगा पळयतालीं. पूण लोकांले भुरगे इल्लेशे आसा कोणाले. सगळीं जाणां कसलीं रावल्यात खंय. आमची जोती सुद्दां न्हू गरम जाल्या इतके लायक लिटरली वत आशिल्लें. आई आनी मामी कशी रावल्ली हा पळय. ते मामी वळखता तुमी? म्हजी आई ती. हे आई पळय तिका वत लागता म्हणून. आतां आमचें भोजन बी सगळें जालें. गरम जालें फुडें सगळें भितरूय उकडाता आमकां सामकें लिटरली. ह्या दिसांनी भरपूर गरमी जाताली गोंयांत. गरमी भरपूर वाडटा सामको. तेच ना हे आसा पळय हे सिटा फाटल्यान हे म्हणटा मम्मा लिटरली खूब गरम जाल्लें आसा. आनी डॅडी तेजेर बसला कसो बसला म्हणून खबर ना. तेच कितें एसी लायता हय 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 मातशी भितरली गरमी भायर वचोंक. तेच आतां आमी वयतात फर्मागुडी थंय देवळान वयतात आमी. सो आमी आतां दोन कडेन गेली. नवदुर्गा देवळान गेली, म्हाळसा देवळान गेली. आतां आमी वयतात फर्मागुडी देवळान. गरमी जाता बट बरें दिसता अशें देवळांनी भोंवता म्हणून. मम्मा म्हाका असली पळयता जशें की हांव खबर ना खंयचे स्पीच बाय हार्ट करून उलयता कशें. जेवणाक कितें कितें आशिल्लें तें हांवें व्हिडियो ना करूंक म्हटल्यार तें हांवें दाखोवंक ना. जेवणाक कितें कितें आशिल्लें? दुदया भाजी ती आनी कसली तरी भाजी आशिल्ली येल्लो कलर ती कसली बटाट्याची आशिल्ली पळय. आनी तितून निरपणसाचे दोन आशिल्ली येल्लो. एक दुदी कोण? बुद्ध बसला तेन्ना म्हणजे इतले बेगीन कॅमेरा फ्लिप बी करपाक टायम मेळना म्हाका. लोणचें गोडशें मणगणें आशिल्लें, शीत दाळ आनी कितें आशिल्लें ना इतलेंच ना इतलेंच आशिल्लें. आनी हें आशिल्लें सोलकडी. तें ना घेवप हांवेंनूय ना घेवप. मम्मानी घेवन हांवेंनूय घेवन म्हाज्या हातीन एक हातीन फोन एक हातीन ताट एक हातीन उदकाचा ताक म्हाका खबर ना काय खबर ना. म्हाका सोलकडी दिसलें म्हणून हांव तुमकां सांगता सोलकडी म्हणून. ताक आवडीचें ना मम्मा म्हजी. आमच्या त्या वाटेन भोंवतात तशी न्हू. त्या वाटेन तशी मदीं भोंवल्यार धांवडयतात हांगासर तशें काय ना. हांगासर तेंचो जावं मम्मा हांगासर आमी मेहमान दिसता न्हू. तेच मम्माक आनी एसी जाय. हय म्हाज्यान पोचू आपलो घरा कडेच आसा. पुरो रे भाव म्हाजो आपलो सेल्फी आनी काडटा व्हडलो. कितले तेंपान जाणा तेणें काल इंस्टार पोस्ट केला. तो फोटोज काडपी मनीस न्हू. तो फोटोज काडना ताका विडियोज लायक ना. आपलो काडलो जाल्यार सुद्दां हे शू करता आनी ना काडले काडटा करता. काल घातला ताणें लिटरली ताचे इंस्टा इतून चॅक केला काल कडेन एक पोस्ट घातला आसता. थंय प्रायवेट आहा आनी तितून हें घातला म्हणटा कितें तरी तेजे प्रोफायलान ते कितें तें बायोन कितें तरी घातला इंट्रोवर्ट अनलकी घातला तुवें. आतां काडला जाल्यार खबर ना. पयलीं घातलेलें ती ना काडले घालता. आनी कितें सांगपाक विसरलें. फाटल्या दिसांनी डीपी घातला कितें जाणा आपल्या त्या जिमाचें ते जिमान वचून कितें गेम केला पळय तें घातलेलें ताणें.
तरी खंयची मोरयेन गेले म्हूण खबर ना फोटो काडपाक हांगासर ते तूं तो कितें म्हणटा हय मोरयेन ते वॉशरुमान ते जिमाचे वॉशरुमान ते हो जोते सारखे घाल गे ते गाल मध्ये थोडी सारखे ते ये कुठे वाटते घातलं इकडे काय काय ना क्लिअर की तू चप्पल घातला पडली झालं फोन चल पाया हा ते अशी बोट इकडे गोरवा ना ते पुढे त्यांच्या मध्ये आपण वचून रावला पावले आम्ही हेंग बावड्या धावडयले ओपन कर पहिली असली बसल्या सुशेगात थंड आवानी हो बसला पै मागीर आमी थोडे चणे घेतले डॅडी पळय खावन पळयता कशें आसा ते आनी मागीर मम्मान आनी केळे घेतले मागीर ती दोगूय जाणां केळे घालताली गायेक मागीर हांगासर भरपूर गाय आशिल्ली ताका लागून धांवता आनी धांवता पळय आतां वयता तेजे कडेन वयता धांवता आनी लोलो हय गो चिकू हय चिकू जाल्या आतां राव तुमकां फाटल्या कॅमेराच्यान झूम करून दाखयता चिकू जाल्यात झाडाक ती गेली पळय म्हाका सोडून चिकू जाला म्हूण दाखय म्हूण सांगून ते म्हाका थंय सांगणे करून फूल मेळ्ळा ते हांवें हांगासर काना फाटल्यान लायला बिकॉज हांवें केंस ना बांदूंक न्हू सो फाटल्यान काय लावपाक मेळना सो हांवें हांगा लायला आनी आतां आमी घरा वयता गो घरा वयता पयलीं म्हाका थंड उदक जाय बिकॉज खूब गरमी जाली हांगासर येवन मातशें थंड दिसलेलें हय तें पळोवया खंय बिकॉज श्योर ना खंय आतां आमी हांगा वयता दिसता जगन्नाथ टेंपल वयतात हांगासर 1 किलोमिटर पयस जगन्नाथ टेंपल आसा थंय अशें स्ट्रेट वचपाचें दिसता सो थंय हांव केन्ना वचोंक ना थंय वयतली दिसता आमी आतां डॅडी म्हणटालो या म्हणून सॉरी म्हाका याद ना सो आमी आतां थंय वयता तूं कित्याक हांसता रे ही करून म्हागे भाव गांधील मूस कसो आपूण हांसता बेश्टोच ही खंय गेली ही गो पळय आतां आमी जगन्नाथ टेंपल वचोंक लागल्या तशी येयली आमी तशी येवन अशी भितर घेतल्या पळय रे म्हाजो पयला फोन करून भायर पडला असो आमी पावली देवळा कडेन जशी माय तशी सून न्ही पळय फुडें कशी चलता पळय मी घुंगट घालून आतां आमी देवळा कडेन पावली आमी गाडी थंय पार्क केला अशें फूल पडटा परत परत खाल्या आतां पूण घरा व्हरपास ना लोकांना गिरायक म्हणजे आता उदक काडपाक ₹100 किलो उदक कितें रे वो तुका कितें खबर आसा तुमची परत कितें येता तो आतां परत कितें येता तो ताका उदक हाड म्हटल्यार कितें जाता गे आतां सॉफ्ट ड्रिंक घेवणार रे तुमच्यान अरे सॉफ्ट ड्रिंक न्हू रे उदक हाड रे बाबा सॉफ्ट ड्रिंक आनी एक उदका बाटली घेवन हय दोगूय जाणां तुका कितें रे कसलें जाता सामकें गरमेन उदक जाय जाल्यार केन्नाच्यान हांव गांवठी फ्रीज आसा मरे थंय शी बाबा कितें रे डॅडी तूं अगं ते फ्रीज दिसपा ना तुका म्हाका दिसता गरमेन कितें जाता केन्ना काय थंड उदक मेळ्ळो जाल्यार सामकें खूब अशें ऊब मारता
आता आम्ही असा गोटा आणि काळिंग बी असा आम्ही गोटा घेता कितें 300 रुपये कितें डझन किलो म्हणपाक गेल्ले हांव एक मायज घातलें एक्चुली आमी आडसर पिवपाची आशिल्ली बट देन आडसर आतां गरमेन तें बी गरम जाला सो आमी आतां सारूच घेवपाक येयल्ली आसा भाव कितें म्हणपाक लागलो की ताका सांग म्हणून की विथावट आयस कर आनी मागीर आयस घाल म्हणून आमी ताका सांगलें तो आमच्याची चॅप्टर तो कितें म्हणटा ना विथावट आयस 100 रुपीज विथ आयस 80 रुपीज खंय सो इन शॉर्ट ताका कळ्ळें आमी कितें म्हणटाली ती आमी ताका म्हटलें आसूं सोड विथ आयसूच कर 80 रुपीजाचें म्हणून कसले गरमेंट कशें जालें तो आनी तोंड लिपोवन बसला थंय बरो वारो येता पूण जाल्यार तर तिका पळय अर्दो ग्लास दिलो तिका तेंय नाक खंय तिका अबीक पार्सल अबीक केला त्याने काढणार सगळें काडपा जाय ते पिता आईचे झाले लागता रिक्षा घेऊन भाऊ मागे तो सुबेशेर येतो बसतो सो आयचो व्हिडिओ हांगाच एंड करूया एंड आमी परत मेळया म्हणजे नेक्स्ट व्हिडिओ टील देन बाय गायस टेक केअर बाय असोच मोग आशिल्लो केस सगळं लागल्यात वाऱ्याक लागून